जेन जी आमचे स्टुडंट्स जे आसा ते स्टुडंट्सांचो आवाज जो आसा तो बीजेपीच्या अंडर आवाज रचलो आणि जंतर मंतराचेर ते ठामपणे प्रोटेस्टाक बसले आणि एकूच जो डिमांड जो व्हडलो डिमांड आसलो तो म्हणल्यार युनियन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान हेजे रेजिग्नेशन दिवचें म्हणून आणि रेजिग्नेशन दिवचे साणून म्हटल्यार अकाउंटेबिलिटी आपल्या सरकाराची दवरपाच्या साणून आयज इतलो दूख दिसता म्हाका कित्याक त्या पद्दतीन लाठी चार्ज केल्ली आसा तकलेंचेर मारलेले आसा भुरग्यांक नाका शेवट केल्ले आसा हे पळोवन तरी दूख दिसता कित्याक हे जे आमकां स्वतंत्र ह्या देशाक गावले आनी स्वतंत्र मेळोन आमी पळयताले की एक प्रॉस्परस कंट्री जातली आनी प्रॉस्परसली म्हटल्यार एक आमी म्हणटा ग्रोईंग कंट्री म्हणटा जावं ही ग्रोईंग कंट्रीचो आयज हालत कितें जालें आयज आमच्या युथांक मार खावचो पडटा आमच्या स्टुडंटांक मार खावचो पडटा ना की तांकां जस्टीस दिवपाचो सो ह्या सरकाराची आमी तीव्रपणे निंदा करता की तेंच्यांनी ज्या तरेन आमचे भुरग्यांचेर आमच्या तरणाट्याचेर आमच्या फ्युचराचेर एटॅक जो केल्लो आसा हो तांकां कसोच खपची ना आनी परत एकदां आमचो पूर्णपणा जो पाठिंबो आसा सोनम वांगचूक सराक आनी बाकीचे सगळे स्टुडंटांक तो आमचो कंटिन्युअस आसतलो आनी आयज ज्या तरेन आमचे गोंयचे तरणाटे गोंयचे भुरगे हांगा येयल्ले आसा हो एक बारीकसो प्रोटेस्ट कॅन्डल लायट पिसफूल प्रोटेस्ट वा तितल्या प्रमाणात थोड्याचशा आवाजान उजवाड जे एनजीओ आसा तांकां खरेंच देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी एक बरो प्रोटेस्ट हांगा ऑर्गनायज केलो आनी ह्याच पद्दतीन आमी सगळे गोंयकार एकजूट रावया यूथ आनी जेनजी जे म्हणटा हे फुडली जनरेशन आसा ह्या फुडले जनरेशनाक एक मागणी करता ज्या कडेन हेच न्हू इशू जे गोंया खातीर जावं देशा खातीर घातक आसा हो सरकार ज्या तरेन आमच्या करप्शनान बुडलेलो आसा आनी ज्या तरेन हो सरकार गोंय काबार करपाक सोदता देश काबार करपाक सोदता हेच्या विरोधान आमचो आवाज हो बुलंद जावपाक जाय आनी जेन्ची फुडली जनरेशन आसा आयज जेन्ना आमी फुडें सरता तेन्ना कोणूय कितें करीत आमी पळयलें की दिल्लीन कितलेशे लाठीचार्ज केले मारले फोडले तरी पूण ते म्हणून लागले आमी क्रांती करतले आनी ही क्रांतीची गरज जी आसा ती आयज आसा आनी फुडें पासून गोंयकार करतले जय हिंद जय भारत जय हिंद जय भारत हिंदुस्तान में जय हिंद जय भारत वंदे मातरम पळय सरकारा कडेन कांय ऑप्शन ना सरकार कोण प्रोटेस्ट आमकां खबर आसा जेन्ना सुरवातीक आमी गोंयकारांचो आवाज म्हणून भायर सरताले तेन्ना आमकांय एंटी नॅशनल म्हणटाले खूब जाण कितें कितें आमचेर कोमणे मारीत आसले पण ज्या तरेन आयच्या दिसा जो सरकारान केल्लें आसा अरे मातशी तरी काकूड येवपाक जाय आयज जे भुरगे आसा ते खंयच्या पक्षाचे न्हू सगळ्या पक्षाचे भुरगे शिकता एड्युकेशन फिल्डान आयज तुमी आपापणाचे म्हटल्यार आमी पळयलें की आपणाच्या भुरग्यांक तुमी भायल्या देशांत घालता तुमचे कडेन कोट्यांनी पयशे आसा पण बारीक समाजाचे लोक जे आसा ते भुरगे जे आसा ते शिकपाक जेन्ना वयता तांकां तेंचो रिस्पेक्ट दवरपाची गरज आसा आनी तेकाच लागून आमी सरकार निवडून दिता ना की हे पेपर लीक करून आपणाक जाय तांकां पास करून तांकां मनमानी करपाक सो हेजो आमी विरोध करता आनी हांव सदांच हेच्या फुडें बसून जेन्ना जेन्ना हांव आमचे जेनजीज आपयतले आमी तेंच्या कडेन आसा आनी फुडें बसून हो आवाज हांव परत एकदां मागता जेनजीं कडेन की आमी समज जेनजी फुडें सरले नाल्यार हेंची फुट्टली आनी हांकां घरा बसचें पडटलें आयज जेनजी भायर सरल्या हे पळोवन उमेद दिसता पण दूख असो दिसता कित्याक सरकारान ज्या तरेन आयज दिल्ली जंतर मंतराचेर जे संसदाचेर वयताले तेन्ना तेंचेर कशा पद्दतीन लाठी चार्ज केली तकल्यो फोडल्यो रक्ताचो व्हाळ केलो ते पळोवन खूब दूख दिसता की ते काळजाक लागलेले आसा कित्याक एकूच जो डिमांड ते करताले जे जस्टीस मागताले ते म्हटल्यार धर्मेंद्र प्रधान जो एड्युकेशन मिनिस्टर आसा देशाचो तेजे रेजिग्नेशन कारण कितें आसा की कितलेच जे पेपर लीक जाले तेजी अकाउंटेबिलिटी ह्या मिनिस्टरान घेवंक ना जावं सरकारान घेवंक ना सरकार ओगी तोंड बंद करून जीप लायिल्ली आसा आनी जीप लावन तोंड बंद करून ओगी आसा हे गोंयानूय जाता गोंयच्या भायरूय देशानूय जाता तेकाच लागून कितलेशे दीस जाले जंतर मंतराचेर बीजेपीच्या अंडर सोनम वांगचूक सर जो आसा तोय उपोशणाचेर बसलो आनी उपोशणाचेर बसून कितें हालत जाता ती म्हाका खबर आसा कित्याक हांवें 6 दीस हांगा उपोशण काडिल्लें आसा सो हे काकूट बसून करपा सावन येवन उलोवपाचें साणून वयल्यान आयज आमच्या तरणाट्यांक मारलेलें आसा ह्या सरकाराक मातशी पासून काकूट ना पिसफुल्ली ते वयताले एकूच आन्सर घेवपाक लागून बट तो आन्सर पासून तांकां मेळोंक ना आयज आमी पळयलें की आमचे गोंयचे युवा पिळगी गोंयचे जेनजी जे आसा ते ह्या आझाद मैदानाचेर येयले एक पिसफूल वॉक केली आनी आझाद मैदानाचेर येयली आनी बरी मॅसेज
आमच्या गोयच्या तरणाट्यांनी पावयल्ली आसा की आमी समज उठले जाल्यार ह्या सरकाराची कशी फुटतली ती तांकांय कळपाची ना. सो असली जी मेसेज आसा ही खूब बरी आसा, कित्याक आमी पळयताले की हेच्या पयलू आमी खूब प्रयत्न करताले की जेन्जी जागे करपाचे, आनी आयचे दिसता म्हाका तरी दिसता की जेन्जी जागे जाता आमचे तरणाटे जागे जाता आनी तरणाटे फुडें फ्युचर गोंयूच न्हू देश आमचो फ्युचराक व्हरपाक लागून रेडी आसा आनी हेजे फुडें आनी नेटान काम तरणाट्यांक जातलें. आनी आमचो परत हो जो डिमांड ह्या बीजेपी सरकारा कडेन आसा तो म्हटल्यार जो धर्मेंद्र प्रधान आसा तेजें रेजिग्नेशन जावचें आनी गोंयानूच न्हू देशभरान हेजें आंदोलन चालूच उरतलें.